नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. क्रांती दिसा सर्वणच्या बायलांनी घेतलो क्रांतीचो अनुभव. पणजेच्यान उखलून व्हेली ओल्ड गोवा पुलिशेंत. एक्टिविस्ट आणि राजकीय फुडाऱ्यांचो आंदोलनाक सपोर्ट. डिक्टेटरशीप करपी भाजपाक शिकयतले बुद्ध आंदोलकांचो निश्चय. कोर्टाचो आदेश आसूनय मडगांव पालिका कोयर कामगारांक ना थकबाकी. नियमीत करपाचे घेनात नाव. पालिका कामगारांचो आरोप. वास्को फारायले 16 लाखांचे भांगर. मडगांव पुलीस स्टेशनात FIR. हात दोडून पुलीस वग्गी. आदल्या मंत्र्याचे SP गाराणे. आणि आता खबरो विस्तारान. गोयच्या 80व्या क्रांती दिसा सरवण कारापूरच्या बायल आंदोलकांनी 80 वर्सां पयलींच्या क्रांतीचो अनुभव घेतलो. व्हडा अभिमानान सरवणाचे आंदोलक मुक्ती झुजाऱ्यांक आर्गां ओंपपाक म्हणून आझाद मैदानार गेली. पूण झुजाऱ्यांक दंडवत घालच्या आदींच पुलिसांनी तांकां उखलून व्हेली. दिसभरचे घडणुकेंत एक्टिविस्ट आनी विरोधी पक्ष फुडाऱ्यांक एकठांय हाडलेच. पूण हुकुमशायेच्या विरोधात संघर्श करत फुडें वचपाची उर्बा ह्या आंदोलनाक सरवणकारांक दिली. तुमची नोटीस आशिल्ली अनलॉफुल असेंब्ली सेक्शन 144 तुमी इम्पोज करपा आशिल्लो तशें. तुमी कित्याक भिले? तुमी तुमचो कायदो कित्याक पाडू ना? सेक्शन 144 अनलॉफुल असेंब्ली म्हणून तुमी लावना. एवरीबडी इज रायट. आतां पळय हांगा हजारांनी कितले लोक येयत आसा. 100रांनी लोक आतां ऑलरेडी मेजर आसा आझाद मैदानाचेर. सो आमकां तुमी डिटेन करपा पडले. जे आमी निशेध करतात ते हिटलरबाजी बंद जावपा जाय. CM यू हॅव फेल्ड. द होम मिनिस्ट्री हॅज फेल्ड. You are trying to suppress the voice of people of Goans. हे जावपाना आनी फोकून घेवपाना. जितले तुम्ही सप्रेस करतले तितलेच आमी पावून जातले. गोंयान अंदू 80वो क्रांती दीस मनयलो. पोर्तुगेजांचे अत्याचारी एकाधिकारशाय आणि क्रूर राजवटी विरोधात आयच्या दिसाच कीट पेटलेली. गोंयकारांक ह्या दिसाचो अभिमान. जे हे झूज लढले, मुक्ती दीत उलोवपाचे स्वातंत्र्य मेळून दिले, त्यांच्या विशीं कृतज्ञताय उक्तावपाक हेर स्वाभिमानी गोंयकारावरीच सरवणचे लोक पणजे आझाद मैदानार झुजाऱ्यांक आर्गां ओंपपाक येयल्ले. पूण पुलिसांनी तांकां ते करपाक दिलेनाच. वयल्यान बायलांक बसीत कोंबली आनी ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनांत व्हरून सोडली. ऑर्डर ना, रजाव ना. त्याचे विरोधात काल सगळे कडेन तिडकीचे ल्हार पातळ्ळे. सगळ्यांनीच हेचें वर्णन डिक्टेटरशीप अशें केलां. रेव्होल्यूशन डे आज. तुम्ही बॅरिकेड केलेच कशे? सेकंडली आमचे जे कारापूरचे लोक थंय आयले उलोवपाक, तांणी अंदाधुंदी केल्ली, ताणें आवाज केल्लो, तांकां कशें तुमी बंद केल्यान रोखडेच तांकां बसीन घालून हांगा कशें हाडले? हो खंयचो नवो न्याय केला? दोतोर, तूं होम डिपार्टमेंटाचो हेड. हांव तुका ऑलरेडी सांगला. प्रूफ मरे ऑफ लॉक. प्रूफ. असो होम डिपार्टमेंट केन्नाच चलूंक ना गोंयान. हे पयले फाट आमी पळयता ही अंदाधुंदी. दिस इज टोटल डिक्टेटरशीप. बायलांक रिस्पेक्ट दिवपाक हो BJP गव्हर्नमेंट फेल जाला. हे फक्त भाशणां दिवपाची व्हडली आणि मेन हो बहुजन समाज म्हणटात पळय, आमकां चिड्डून अशें मारपाचे BJPचे कारस्थान. कित्याक कोणाकच खबर ना. पूण क्रांती दिसा आझाद मैदानार हुतात्म्यांक आर्गां ओंपपाक वचपी सरवणकारांक पुलिसांनी उबारून व्हेले. सगळ्याच मळावेल्या लोकांनी तिडक उक्तायली. एक्टिविस्टांनी सरकाराची विसंगत करणी दाखोवन दिली. विशेष म्हटल्यार फाटल्या अधिवेशना उपरांत आरोप करत एकामेकाची तोंडां पळोवपाची बंद केल्ले सगळेचे सगळे विरोधक सरवणकारांक तेंको दिवपाक आझाद मैदानांतय येयले आणि उपरांत ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनांतय गेले. झाडून सगळ्या पार्टी लिडरांनी सरकाराचो रोस काढलो. 80 वर्सां पयलीं जी परिस्थिती आशिल्ली तेन्ना लोहिया हांगा आयलो आनी क्रांतीक सुरवात केली. तीच परिस्थिती गोंयांत आतां आसा. सो गोंयचो आतां राजा जो आहा तो तोच सालाजारूच आहा. बदल कांय ना. हिस्ट्री इज रिपिटींग इटसेल्फ. सो क्रांती करपाक गोंय पिकलां. आनी हे जे कितें अन्याय चड करून बहुजन समाजाचेर जाता ही सरकाराची दादागिरी ही आतां जिरोवपाकूच जाय. आनी जिरयतले जाल्यार संघटीत जावन एक लढो फुडें व्हरूंकूच जाय.
आज तांकां जाल्लें आहा, फाल्यां सगळ्यांक जातलें की विदावट रिजन लोकांक हाडून डिटेन करतले. आतां दुसरो तो इव्हेंट जो आहा, जो गव्हर्मेंटाचो प्रोग्राम आशिल्लो तो ऑलरेडी जालो. सो आतां कित्या खातीर तुमकां नांवां जाय तांची? कसलीं नांवां? आनी कितें करपाक नांवां ती? अरे ते लोक एफेक्टेड बाय कारापूर लोदाचो प्रोजेक्ट, ती कितें नांवां ती सगळ्या जगाक खबर आहा मरे तेंची. ती नांवां तुका कशी जाय? कसली दादागिरी? तूं तांकां भिवयता. आज उदक ना मरे थंय आनी आतां कसले प्रोजेक्टांनी उलयतात तुमी? गोंयची जनताच पयली आतां उदकाक पातीशेर जावन मरपाची आहा. सो आनी आतां हांचे आमदार जे आहा पळय बीजेपीचे, जे कोण सत्र्यो दितात, कापोती दितात, ताचेर पावसूच पडना मरे. हांच्यो सत्र्यो कापोती येवपी सगळ्यो पनवत जाल्ली आहा. ही दादागिरी जाली गव्हर्मेंटाची. गव्हर्मेंट एक सायडीन तो लँड कन्वर्जन करता, एफआयआर इन्क्रीज करता, जाय ते आख्खें गोंय इंकता. पूण गोंयकारांक जाय ते गोंयकारांक ते अरेस्ट करतात आनी आयज तेंगे डिटेन केल्या आनी तेजें नांव मागता कित्याक तेंचे केस घालपाक आनी तांकां भियोवपाक. तर म्हाका दिसना आतां इतले 75 डेज आमचे कारापूरचे बायलो दादले जे प्रोटेस्टाचेर ते हे गोव्हर्मेंटाचे भिवपाक नात आनी म्हाका दिसता हें कंटिन्यूअस उरतलें. आनी आमचोय तांकां सदांच पयलीं सपोर्ट केलो, हेजे मुखार आमकां फूल सपोर्ट कारापूरच्या लोकांक आसतलो. आज 18 जून 2026 तेंच जालां. कारापूरच्या लोकांनी ह्या सरकाराच्या विरोधान प्रोटेस्ट करपाचो प्रयत्न केलो आनी ह्या सरकारान पुर्तुगेजा भशेन तांकां अरेस्ट केल्लो आसा. सो हिस्ट्री इज रिपिटींग इट सेल्फ. आनी जशी पुर्तुगेजाची हिस्ट्री भारतीय जनता पार्टी रिपीट करता, तशेंच तेन्नाच्या गोंयकाराच्या झुजारींची, सुटके झुजारींची हिस्ट्री कारापूरचे लोक हांगा रिपीट करतले आनी सगळे गोंयचे लोक रिपीट करतले. आनी आज नाल्यार फाल्यां ह्या भारतीय जनता पार्टी सरकाराक गोंयच्यान धांवडावन घालतले. सो गव्हर्नराचे दोळे बंद जाले की ताका दिसलें ना की कशा पद्दतीन आज एक गोंयकार म्हणून जेन्ना ती थंय प्रोग्रामाच्या सेलेब्रेशनाक ती थंय वताली सरकाराच्या, हाजेर म्हाका दिसता प्रमोद सावंतान क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय की तो गव्हर्मेंटाचो प्रोग्राम आशिल्लो काय तो भारतीय जनता पार्टीचे सेलेब्रेशन आशिल्लें. कित्याक तो गव्हर्मेंट प्रोग्राम म्हणल्यार टॅक्स पेयराच्या पयशांतलो प्रोग्राम. ह्या सरकारान खरें म्हणल्यार लोकांक आज भिकेक लायिल्ले आसा आनी खरेंच म्हाका म्हणल्यार पळोवन मन म्हजे सारकें हें जालें की त्या सगळ्या कारापूरच्या गरीब लोकांनी तांणी कश्ट जे खरे कश्ट ती करतात तेंचो दीस कसो वतलो हातून ती चिंतेन आसतात. तांणी आज हे पळय हे पयशे कोणे 10 रुपया, कोणे 20 रुपया, कोणे 1 रुपया, कोणे 2 रुपया, चिल्लर सुद्दां कोणे कोणाचे आशिल्ले ते पळय पयशे आज टोटल आमी आतां बसून हांवें आनी आईन मोजले 512 करोड म्हणया आमी हाका कोट्ट्यो 522. म्हाका दिसता आज 1 कोटी जर तर आमी 1 रुपयान जर मेळत जाल्यार हे 522 कोट्ट्यो हातूंतल्यान येवपाक शकता. लज ही प्रमोद सावंताक की तुवें आज ह्या गरीब जनतेच्या बोल्सांतल्यान तांकां मजबूर केलें की हे पयशे काडून तुका ती दान करतात. खरेंच आज म्हाका दिसता ही असली घटना जाल्यार हांवें म्हज्या 40 वर्साच्या लायफान केन्ना पळोवंक ना की एका गरीब लोकांच्या बोल्सांतल्यान तुवें काळजान घालून तांचे कडेन पयशे हडप करपाचो प्रयत्न केलो. ही लज ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक आनी प्रमोद सावंताक. क्रांती दिसाच हें सगळें महाभारत घडलें. सरवणकारांक मुक्ती झुजाऱ्यांक आर्गां ओंपपाची संद मेळ्ळी ना. पूण 79 वर्सां आदलो सालाझारशायेचो अणभव घेवपाक मेळ्ळो. काल मेरेन फकत आंदोलक अशी तेंची वळख आसली. आतां गोंयभरचो लोक तांकां क्रांतिकारी म्हूण वळखुपाक लागले. ह्या आंदोलनाचो मुखेली डॉक्टर स्वप्नील सालेलकरान सांगले, ये तो बस झांकी है, खरें गेर्र अभी बाकी है. हो 75वो दीस जाल्लो आसा आयज प्रोटेस्टाचो. तो आमचो प्रोटेस्ट सांगपाक सोदता की अजून प्रोटेस्ट आमचो सोंपलेलो ना. सगळ्या गोंयकारांक सांगता की हो प्रोटेस्ट सोंपलेलो ना बिकॉज ह्या हाऊस ऑफ अभिनंदन लोधा हेच्या विरुद्ध आमी खुबशे कंप्लेंट्स आनी डॉक्युमेंट्स प्रूफ सगळ्या डिपार्टमेंटांनी सबमीट केल्लेले आसा. पण खंयचेच ऑफिसर्स कोणाची इतली हिम्मत जावंक ना अजून मेरेन की तो तेज्यान व्हॅल्यूज आसा, मोरल व्हॅल्यूज की तो ह्या प्रोजेक्टाक स्टॉप करूं शकता. म्हणून तुमी चिंतू शकतात की आमकां आनी फुडली जी लढाई आसा ती खूब फुडें व्हरची पडटली. बिकॉज हो प्रोटेस्ट एक आयज क्रांती आमी घडोवन हाडलेली आसा आनी हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता ही क्रांतीची मशाल जी आसा ती पालोवपाक दिवं नाका.
ही क्रांती फुडें व्हरूंक जाय जो पर्यंत आमचो विजय जायना तोपर्यंत जोपर्यंत आमी गोवा ह्या अन्यायापासून मुक्त करिना हे जे कन्स्ट्रक्शन जे इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन एक्टिविटीज चला ज्या तरेन ते डिस्ट्रॉय करता आमचे गोव्याचे पर्यावरण तेज्या पासून गोवाक आमी जो पर्यंत वाचयना तोपर्यंत हो लढो आमचो फुडें वचोंकूच जायो आनी हेच्या खातीर तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता गोंयच्या सगळ्या लोकांक की एकजुटीन आमी फुडें लढाई लढोया. कोर्टाचो आदेश आसूनय मडगांव पालिका कोयर कामगारांची थकबाकी दिना, नियमीत करपाचें नांव घेना, पालिका कामगारांनी आरोप केला. अंदूच्या वर्साचे सुरवेक जानेवारीत कोर्टान मडगांव पालिकेच्या 12 कामगारांची सेवा नियमीत करपाचो आदेश दिल्लो. तेच बरोबर थकबाकी दिवपाकय सांगलेलें. कोर्टाचो आदेश आसूनय मडगांव पालिकेच्या कर्मचाऱ्यांक 2019 वर्सा सावनची प्रलंबीत थकबाकी अजून मेळ्ळी ना. जालें आमकां हे फिक्स जाल्ले तेन्ना वयर दिता म्हणलेले अजून आमकां दिलें ना. दिता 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 तेच म्हणटा तेंगा वयर विचारला आज काटा फाल्यां काटा तुमच्या चालू आहा म्हणटा. आमकां मेडिकल 2000 वाडयला ते बी आमकां मेळूना. युनिफॉर्म अलावन्स दिला ते बी मेळूना. कितलो एरियस मेळपा पावला तुका आतां? एरेस 5-5.5 वर्साचे एरेस काडपा एक्झॅक्ट अमाउंट कितको ना ते आमकां सांगूना. तुमकां सांगू मोर दॅन 10 lakhs. युनिफॉर्म ना आमकां अजून फिक्स आहा युनिफॉर्म ना. टेम्पररी लोकांक सगळ्याक दिले आमकां ना. आमी हेचे पोवपाचे 2000 मेडिकल वाडयला ते बी ना आमकां. तुमकां खंय तरी त्रास करता? हय त्रासच ते. युनिफॉर्माचेर लेटर बरोवन दिले की फाल्यां सपोज म्हणटा ऑन ड्युटी कित्याक झगडी जाता कोणाची कळ्ळा कोणाक मारता बी तेंच्या आंगार येता समजा त्या टायमार कितें जातलें तूं युनिफॉर्माचेर नासलो म्हणटालो तूं ड्युटीचेर ना म्हणटाले हेंवूय जावपाक शकता न्ही. सो परमनंट वर्कराक तूं युनिफॉर्म सुद्दां दिना हें कितें डेली वेज वर्कर आशिल्ले आतां ते मातशें दुसरें स्टेटस मेळ्ळा तांकां. कशे भाशेन सामकें हॅरेसमेंट चल्लें आतां. लास्ट टायम आमी 12 वर्करांक एक ऑर्डर जाली कित्याक ते 12 जाण पेटिशन करून तांकां हायकोर्टान ऑर्डर दिली तांकां रेग्युलरायज करची. 2019 एक्चुअली तांकां ऑर्डर दिल्ली कन्फर्मेशन ऑफ द सर्विसीस पूण ती काडली आनी पॉलिटिकल लेवला हेक लागून ती एबियन्सान धरली आनी ते बाबडे 5.5 वर्सां हायकोर्टान लढले उपरांत तांकां ऑर्डर मेळ्ळी तांकां कन्फर्मेशन करची आनी रायट फ्रॉम 2019 तांकां जे एरियाज आहा ते डिफरन्सीस आहा ते सॅलरीचो दिवच म्हण. आतां ते 2019च्या ऑर्डराचे 14 नांव आशिल्ली. 2 जाण कोर्टान येवना भिवन बेसिकली तितूंतलो एकलो रिटायर जाला मदीं 1 वर्स पयलीं. आतां ते 2 जाणांक ती ऑर्डर हायकोर्टा ऑर्डर जी ऑगस्ट 25 जाल्ली इजिली लावपा जाताली. तेणें एप्लिकेशन सुद्दां केलें की हायकोर्टा ऑर्डर येयल्ली आसा आनी तीच ऑर्डर आमकां लावची पूण म्युन्सिपाल्टीन लावना. लास्टाक तांकां हेवूय 2 जाणांक हायकोर्टान पेटिशन करपाक पडलें आनी काल ऑर्डर जाल्या की तांकां एब्जॉर्ब करचें आनी तेंचेय बी जे डिफरन्सीस आहा फ्रॉम द डेट ऑफ अपॉयंटमेंट टील टुडे तांकां ते दिवचे म्हण. हे आमी सांगपाक कारण कितें इतले हे गरीब लोकांक तुमकां स्वतावन कितें मेळटा. आनी दुसरें जे 12 जाणांक 2025 ऑर्डर जाल्ली तांकां आज पासून तेंचे एरियाज दिवना. 10 लेटर केले म्युन्सिपाल्टीक 10 भाशेन रिप्रेझेंटेशन केली पूण आज पासून तांकां तेंचे ते डिफरन्स ऑफ सॅलरी फ्रॉम 2019 टील टुडे आज पासून दिवना. सॅलरी लागली आहा तांकां परमनंट सॅलरी पूण तो डिफरन्सीस आहा तो कितले लाख जाता ते सांगपाक प्रत्येक हाका पूण तांकां आज पासून दिवना. पूण ते सगळ्या सांगूंक पावता की ते ऑलरेडी तांकां क्लियर केल्ले आहा. आतां हांकां एकदां कंटेम्प्ट पेटिशन घातिल्लें. आतां म्हाका दिसता म्युन्सिपाल्टीक आनी चीफ ऑफिसराक स्पेशली आनी एक कंटेम्प्ट पेटिशन जाय अशें दिसता म्हाका. नाजाल्यार तो ताजे कान हालपाना जाल्यार कोण तरी ताका आडायत आसतलो हें दिना जावपाक समजा हें रॉंग जाता. दुसरें आनीकूय 17-18 वर्कर जे टेम्पररी स्टेटसा भितर येता ताणें बी पेटिशन घातली आहा तांकां रेग्युलरायजेशन करचें म्हण. आतां तांचेर कशें राग काडटा ते पळय 11 जाण सुमार वर्कर आहा डेली वेज वर्कर तांकां सॅलरी डेली वेजीसाचेर दिता फॉर 26 days. कितलेशे रुलिंग्स आहा हायकोर्टाचे सुप्रीम कोर्टात सुद्दां की इवन विकली जो ऑफ तांकां मेळटा ताजेय तांकां पगार दिवपाक पडटा पूण ते तांकां दिना 26 हेजेर दिता. आनी आज पासून तांकां ऑर्डर ना सांगपा म्हणल्यार तांचे कडेन ऑर्डरच ना. तेंची ऑर्डर काबार जाल्ली 2 नोव्हेंबर 2025 आनी आज पासून ते काम करतात विदावट ऑर्डर. फाल्यां सपोज खंयच्यान एक्सिडंट जालो आनी तांकां कितें क्लेम करपा आसा तांकां कितें आहा रिकॉर्ड
म्युन्सिपालिटी काम करताल म्हणटा, ड्युटीचेर काम करताल म्हणटा. हे असले अंदाधुंदी चल्ल्या. टोटल हॅरेसमेंट पळयता त्या लोकांक ओन्ली बिकॉज दे हॅव आस्क फॉर रेग्युलरायझेशन. सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर सांगतात, रिसंट जजमेंट्स येयल्ले आहा, 7 वर्स जे क्रॉस करता ताका गव्हर्मेंटान कन्फर्म करपा जाय म्हण. आनी हे एवॉयड करपा खातीर हे टेम्पररी स्टेटस हाडून तेकयले तांकां दाखोवपाक तुमकां कितें तरी हें जाल्लें आहा म्हण. वास्को चोरी केल्ल्या आरोपीचेर मडगांव पुलीस स्टेशनात एफआयआर करूनय अजून त्या आरोपीक अटक करूंक ना. वास्कोकारांनी मडगांव पुलिसाचेर दुबाव उक्तायला. वास्को 29 मे दिसा मुस्कान शेख हिच्या घरातल्या 16 लाखांच्या भांगरा वस्तींची चोरी जाल्ली. तेंगेर एक तेची सोयरी रावताली. तिने आपणें भांगर कशें चोरलें ते आदी मुस्कान शेखाक सांगलें, पूण आतां तिने आपलो स्टेटमेंट बदलला. कागाळ करूनय पुलीस फाटेफुडें जातात. गोंय SP टिकम सिंग वर्मान ह्या प्रकरणात हस्तक्षेप करचो अशें मुरगांवचो आमदार आनी आदलो मंत्री मिलिंद नायकान मागला. आमी लास्ट गोल्ड चॅक केल्ले तेन्ना सगळे आसले. सो 2 तारीखेक दनपारां 1:30 अशें आमी जेन्ना गोल्ड चॅक केले तेन्ना आमचे गोल्ड मिसींग आसले. सो मागीर त्याच दिसा आमी रातचे 11:30 पुलीस स्टेशनार वचून कंप्लेन दिल्ली. आता कितें जालें? एक्शन घेतलें तेंच्यांनी, कितें केलें? म्हाका सो तितली आतां आयडिया ना कितें एक्शन केला तें. म्हाजे कडेन कितें अपडेट ना. पुलिसांनी काही एक्शन घेवना? अजून अरेस्ट बीन करूंक ना. FIR बीन सगळे त्या चेडवाच्या नांवार रेजिस्टर केल्ली हांवें, बट अजून ताका अरेस्ट करूंक ना पुलिसांनी. तुमकां कोणाचेर डावट आसला ते? हय, म्हाका कोणाचेर डावट आसलो ते हांवें सांगलें पुलिसांक. ते चेडवान पयलीं कन्फेस केल्ले आपूण कशें चोरी केले बीन सगळें कितें कितें केलें तें. मागीर तेणें सडनली आपलो स्टेटमेंटूच चेंज केलो. कितलो गोल्ड कितले वर? गोल्ड वर्थ अरावंड 15 to 16 lakh. आनी तेजो भाव आय विटनस आहा, तेज्या भावान पुलीस स्टेशनाक स्टेटमेंटूय दिलें कितें कितें पळयलेलें तेणें. बट स्टील तेजेर ते स्टेटमेंटार कितें एक्शन घेवंक ना अजून मेरेन. कितें दिसता कित्याक लागून अजून धरूना? तुमी नांव बसून दिवन चोर आसा म्हणून दाखोवन कित्याक अजून धरूना? ते म्हाका खबर ना, ते पुलिसांक. ना तेणें तशें कितें सांगना. तेणें एक्झॅक्टली म्हाजी सिस्टरीन चावी खंय दवरता पळय, आमकांय खबर ना घरच्या मनशाक ती चावी खंय दवरता ते. पण तेणें एक्झॅक्टली सांगलें की चावी आपूण खंयच्यान घेतली ती. आनी आपूण चोरी केले, ते पिशवेन घातले, बांदले, बाथरुमान व्हेले, थंयसून भायर उडयले, एका चेड्याक दिले, त्या चेड्यान व्हरून कोणागेर दिले, अशें तेणेन आमकां सांगलें स्टोरी. तुमच्या घरानूच रावपी ते आमगेर रावपाक गेल्ले, ईदाक गेल्ले ते आमगेर. खंयचे ते? ते एक्चुली मारगांव खंय PGन रावता, पेईंग गेस्ट. मडगांव. हय. ही केस अपडेटी फॉलोअप करता गेले 20 दीस जाले. हांव केन्ना ना तो ह्या केसीक लागून 1-2 फावटी हार्बर पुलीस स्टेशनारय गेला. हांव नॉर्मली वचना. आनी म्हाज्या प्रमाणे ती केस मातशी बरी स्लो चल्ल्या. आतां कित्याक लागून ती म्हाका कळना. ती गरीब मनशां, तेंचे कडेन आयच्या दिसाक ते आयज रडला भितर केसीच्या फुडें. 5,000 रुपया खर्चाक ना. तेजें काम धंदो सोडून तेंचे कडेन भोंवपाचें. आमी मागीर काल हांव जिवो आनी जामू गेले आनी PIक मेळ्ळे. मागीर आमी शेखर प्रभू देसाय काल SP आसलो ताका मेळ्ळे. चेंज जाला म्हणून आयज परत येयले. कारण एक आमच्या मनशांक फॉलोअप करपाक जाय. आमचे म्हणणे, म्हाजें म्हणणें, चोर कोणूय आसो, कोणूय चोर आसो तो, कोणूय आसूंक शकता, कोणूय, ताका तुमी सोदून हाडा. कारण चोरी जाला इज फॅक्ट. बाकीच्या काणयो सांगप ना. चोरला, चोरी जाला, ताका चोराक जाला तो कोणूय आसून तेंचे भांगर मेळचें. करेक्ट न्हू? अशें सांगूंक सोदता आमी. आनी ताका लागून हांव तांकां म्हटलें हांव येतलो तुमच्या वांगडा SP कडेन जाय उलय, तातूंत कांय हें ना. आनी पूण ते PSI थंयचो जावं PI दाखयता करता कशें मुवमेंट, पूण इट इज कंपेरेटिवली स्लो. तुका जेन्ना पयल्या दुसऱ्या दिसा ती सांगता की अशें अशें जालां म्हणून, जाल्यार तेंच्यांनी इमिजिएटली एक्शन घेवपाक जाय. म्हाका दिसता तुमी तसो कोणाक चान्स दिलो इतलो जाल्यार मागीर ते खंयच्या खंय वयतले अशें म्हाजें म्हणणें आसा. FIR रजिस्टर जाल्या आनी पुलिसांनी तांकां अक्युजाक पुलीस स्टेशनार आपोवन घेतलें. तेजे नंतर व्हडलेशें तेणी कांय केलें ना. अक्यूज एंटिसिपेटरी बेल फायल केली. आमी तें इंटरवेंशन फायल केलें, पूण एडवोकेट फॉर अक्युजान येवन ती विड्रॉ केली. आनी पुलीस कांयच रिकवरीचे एटेम्प्ट्स कांय घेयना. आनी ते अक्यूज आसा पळय ते खूब अशें इन्वेस्टिगेशन मिसगायड करता. म्हणल्यार आपणें हांवें गेली पयलीं म्हणटा, तेंगेली पयलीं म्हणटा, अशें शेजरागेर पयलीं म्हणटा, कोणागे पुलिसांक धाडटा. पूण ते सुद्दां अशें सारकें इन पर्टिक्युलर वे सारकें हें जायना, इन्वेस्टिगेशन कांय जायना.
म्हणून आज आमी एसपीक मेळपाक येयल्ले, काली मेळिल्ले, आजय मेळिल्ले की हेजेर इन्व्हेस्टिगेशन सारकें जायना, सामकें निग्लेक्ट करता. कोणाचो हार्ड अर्न मनी तो लायफ टायम अर्निंग ते सदां अशें रातीन मेळना इजिली. घाम गळोवन कश्ट करून केल्लो ताजो पयसो तो तांकां त्या खातीर खूब हें जाता. तुमची मागणी कितें आसा आतां? आमची मागणी प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन करून आमकां रिकवरी दिया. ब्रेस्तारा 50वा वाडदीस मनयलो. ह्या 50व्या वर्सा आपणे म्हज्या मतदारसंघातल्या लोकांच्या काळजाक हात घातलो हेची खोशी भोगता. कळंगूटचो आमदार मायकल लोबोन भावूक जावन उतरां काडली. 50वा दीस फॅमिली बरोबरच इश्टा सांगातान आनी बरें मागपाच्या सांगातान फुलयलो. Michael Lobo's birthday. We always as friends like to be around him. He never says no to anyone. He never says you can be the smallest person or the biggest person. He is always there to reach you. And on this special day, as Sean said, as Frankie said, I think we should all wish him good health, a good life, and lots of great achievements. We want to see him in the tallest stage in our state and Goa. And that's why we are all here to support you, and we will be always there with you. Thank you. 2 इनिंग्स असतात. पहिले इनिंगान बरी बायल मेळची, बरी भुरगीं ह्या गोंयाक दिवचे, आनी आपणे हे जितले पळय आमचे सारखे ताचे खातीर आयल्यात तांचे खातीर काम करचें. हें ताणें पयल्या 50 वर्सांनी केलें. फुडली 50 वर्सां 2 इनिंग्स, ह्या 50 आनी दुसरें 100. फुडली 50 वर्सां फक्त पयली बायलेचें आयकुचें. बरो सन इन लॉ हाडचो, बरी डॉटर इन लॉ हाडची. तुका हाडपाचें काय हाडपाचें तें हांव उलयना रे तांचेर. आनी जशी तुजी 2 जाणां भुरगीं आसात तशीच तांकां तसोच मोग दिवचो. ह्या दिसा तुवें जशें तुज्या फॅमिलीक मोग दिलो तसोच आमकां सगळ्यांक दिलो. आनी म्हणून आमी आज सगळे मे यू हॅव द बेस्ट ऑफ लायफ. बाकीचें सगळें सोलार मारलें. And हांव कितें म्हणूंक सोदता that he's not only a leader that we all know, but one thing that I appreciate and I think all of you all may know and acknowledge is his extraordinary level of patience. Over a period of time, तुम्ही जाणा 1 term, 2 term, 3 terms, the people once you are in power continuously they tend to become arrogant, aggressive, but not him. Yes. And now we see this crowd over here. Like I've seen him in the last 15 years. Even people who are negative, talking against him on stages, podiums, on social media, but he has a way to even do their work. He doesn't care whether you're with me or not with me. And even those people today are hand in hand with him. So that is the level, that is his heart. And that is how a true human being has to be. We say many things, that we have to be good, we have to do this, we go to mass, we go to temples, we go to mosque and pray. But the true thing is what you're in yourself, what you do to others, and you show it. Because you may go to church, go everywhere, but you're not good in your heart. But if we see this, we see his heart. No one who goes to him for help has come empty-handed. आपूण कोणाचेर तापला आसतलो, पूण ते तापप मनांतल्यान केन्नाच नासलें. ती माये मोगाची तापोवणी आसली. तिवूय कामाक घेवन. लोकां बरोबरच आपली घरकान्न डिलायलाने बेस बरो सांगात दिलो. बऱ्या वायटात निर्णय प्रक्रियेत आणि मतदारसंघातल्या कामांनी मायकलान भावूक जायत सांगलें. Remind him, Michael, it's your 50th birthday. This is a politician talking. From any angle he looks 50. He's no. Today is a very, very special day in my life, and देवाक पयली आर्गान दिता. म्हाका 50 that is golden years म्हाका दवरलो म्हणून. मदेकात खूब अप्स एंड डाउन्स येयल्यो,
once I thought I was going away from this world. But I came back. I think I came back because I had to do a lot of good work for the people of Goa. I want to thank Delilah Lobo, my wife, and Daniel, Malaika, and all of you, the most wonderful people in my life are over here. आयज माझो बर्थडे तुम्ही सेलिब्रेट करूंक येयल्या. तुमकां सगल्यांक हिंगासर येयल्या तितल्यांक आनी जे कोण पावोंक ना तांकां पासून कावजान सान देव बरें करूं म्हणटा की तुम्ही म्हाज्या वांगडा रावल्यात. इन ऑल द ऑड्स I remember right from Zilla Panchayat elections till today, तुम्ही माझ्या वांगडा रावल्या आणि म्हाका तेको दिला. You all had faith in me that I will do something for Parra village, for Salimau constituency then when I was Zilla member, Kalangut constituency, and तुम्ही माझ्या वांगडा चल्ल्यात. You all walked with me, and in these last 15 years we have brought a little change in people's lives in the constituency as on development front. खूपशे जाणांक खंयचे वाटेनसून तरी आमचो हेल्प वेगवेगळे वाटेनसून मेळ्ळो आहा. हितून म्हाका आयज ऑन माय 50th बर्थडे खोशी भोगता की दॅट वी touched people's lives in different ways. So I pray to God and I thank all of you who are standing over here before me for giving me help, walking with me. Sometimes tapla astala, especially ward members, आमचे कोण खास मनीस तेंचेर तापला आसतलो पण मनानसून केन्ना तापोंक ना. काम जावचें म्हणून तापला आनी कोणाचें काम. तुम्ही वायट धरूंक पारना कोणेच. आय रियली थँक एव्हरी वन हू आर प्रेझेंट ओवर हियर, माय फ्रेंड्स अँड हू आर नॉट प्रेझेंट ऑल्सो, बिकॉज यू आर वर पार्ट ऑफ दिस जर्नी थ्रू आउट. अँड स्पेशली Delilah, she has always stood by me with all those decisions which I took in my life. Where we started business went bad also for 2, 3, 4 years. Patience, she had lot of ups and downs, lot of problems, obstacles. But I always told her that good days will come. काँग्रेस आम आदमी पार्टी गोवा फॉरवर्डाच्या फुडाऱ्यांनी मुजरत येवन मायकलाक परबी भेटयली आणि फुडल्या प्रवासात यशाक सदिच्छा भेटयल्यो. ऐकात. कळंगुटे मल्टी लेवल पार्किंग करपाक सोदतात. कळंगुटे सध्या येरादारी वाडल्या, पार्किंग सुवातूच ना, देखून सगळो गोंधळ दिश्टी पडटा. फायर ब्रिगेडूय पावपाक अडचणी येतात, देखून संबंधीत विभागाची बसका जावन हो प्रकल्प हातात घेवपाचेर विचार जालो. कळंगूटच्या टिटोज लेनीकडल्या रस्त्यार सगळें मेस जाला. रस्त्यार कार 2 व्हिलरी पार्क करून दवरतात आणि तेका लागून रस्तो ब्लॉक जाता. इमर्जन्सी फायर ब्रिगेडीक आफयली जाल्यार ती पावपाक मुश्कील, देखून मल्टी लेवल पार्किंगेचो विशय फुडें येयला. बेगीनच प्रकल्प पुराय करतले अशें कळंगूटच्या सरपंचान सांगलें. आमकां टिटोज लेनाचेर आमचो व्हडलो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा आनी टिटोज लेनाचेर तेका लागून आमी आतां कितें केलें की सगळे आमी वचून फ्रायडे वचून मेवले आमी फ्रायडे आनी फ्रायडे मेळून आमी खूब पयले
प्रॉब्लेम जाला तेजो. सो आमी आतां कितें केलां ऑन फ्रॉम फ्रायडे सॅटर्डे संडे इट इज अ वॉकिंग लेन सामकें लायक फ्रॉम 6 PM to 6 AM ही वॉकिंग लेन आसतली. कोण गाडयो आसून पार्किंग करूंक जाय जाल्यार आमचे नाजरी पार्किंग आहा थंयसर घालूंक जाता आनी मोटरसायकली दुसरे सायडीक वचून थंयसर आनी पार्किंग सकला बिहायंड टिटोज स्टॅच्यूज थंयसर घालूंक जातले. सो आमी इतले पयले की फाल्यां तरी उजो पेटलो जाल्यार आमी कितें करतले आमचेरूच येतले पंचायतीचेर. सो आमी सराचो हेल्प घेतलो PI लक्षीचो घेतलो मागीर ब्रँडन सराचो घेतलो तेंची आयडिया घेतली मायकल येयलो मायकलांनी आपणाची आयडिया दिली आनी हे मातशें करून आतां आमी आयज ही बसका घेतल्या फकत आमी डिसिजन घेवपाक बाबा कशें कितें करतले ते. People used to bring their bikes, cars and park in Tito's lane. ते रोडाचेरूच पार्क आनी सगळे बार्रांनी वचप. आनी जोर तर फाल्यां कसलोच इन्सिडंट जालो जाल्यार फायर ब्रिगेड थिंगा पावची नासली. दुसरे जो तर कोणाक धांवूंक जाय आतां फायर जालो आनी कोणाक धांवूंक जाय धांवपाक जागो आनीक ना. सो ती आख्खी लेन जी आहा 6 meter रोड हॅज टू बी ऑलवेज क्लियर फ्रॉम ऑल एन्क्रोचमेंट एंड ऑल्सो फ्रॉम 2-wheelers and 4-wheelers. So that is being notified as no parking for 2-wheeler and 4-wheeler. And especially in the evening on Friday, Saturday, Sunday, 6 PM onwards, it will be up to 6 AM will be walking street, which is a very good decision. Secondly, आता गाडयो वाढलेल्यो आहा त्यो पार्किंग करपाक नाजरी पार्किंग कमी जाता. नाजरी पार्किंग म्हणून एक विलेज पंचायतीचे पार्किंग ते. It was handed over by GSIDC earlier when Manohar Parrikar was the chairman to village panchayat, and Comunidad of Kalangud had handed it over to panchayat for parking purpose. So कोर्टाची ऑर्डर आहा ती आनी थिंगा मल्टी लेवल कार पार्क जावचे म्हणून पंचायतीचे एक विजन आहा आनी हे आमी अंडर बूट बेसीस दिवपाक थारायल्ले आहा. बिल्ड ऑपरेट ओन ट्रान्सफर हे पंचायत ह्या विकान तेजे टेंडर काडटले. बिल्ड ऑपरेट ओन ट्रान्सफर म्हणजे जे मनशान पंचायतीन आपलो पयसो मोडप ना, गव्हर्नमेंटूय आपलो पयसो मोडचो ना. सो तो कोण मनीस येता पळय तो पयशे मोडटलो, तो बांदतलो आनी पंचायतीक एव्हरी इयर पयशे दितलो. सुभाष फळदेसाय लोकांक सांगता उदकाची नासाडी करूं नाकात म्हणून. पूण सांग्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा मुखार गटारात एक झर फुटल्या. सांग्या उदका विभागान जो इबाड चलयला ते कडेन सिरियसली लक्ष घाल आदलो नगरसेवक मॅथ्यू डिकॉस्टान सल्लो दिला. उदकाचो उणाव आशिल्ल्यान गोंयांतले मेगा प्रोजेक्ट कॅन्सल करात असोय सल्लो सांगेकारांनी दिला. बरेच दीस जाले सांगे बस स्टँडा कडल्या गटारात नितळ उदकाचो घसघसो पळोवपाक मेळटा. पावस ना तरी काही घसघशीत उदक खंयच्यान येता काय. जमिनी पोंदची उदका पायपलायन बी फुटली ना मो. लोकांनी दुबाव उक्तायला. आदींच उदकाचो उणाव तेतून अजूनय पावस पडलो ना जाल्यार दुसरे कडेन गटारांतल्यान नितळ उदक व्हांवून फुकट वयता. गोंय सरकाराक उदकाचें नियोजन करपाक जमना अशें म्हणत सांगेकारांनी सरकारी भौशीक कामाक घेवन तिडक उक्तायल्या. आत्ता एक सकाळी एक बरो स्टेटमेंट केला सुभाष फळदेसाय सांग्याचो स्थानीक आमदार की फकत 15 दिसांचें उदक उरलें म्हूण. सो ताका हांव सांगपाक सोदता की भिवपाची गरज ना. त्या सरकार आमकां सांगली भिवपाची गरज ना म्हूण. सो हांव आतां सुभाष फळदेसाय सांगता तुका भिवपाची गरज ना. हांव तुमकां न्यू स्पॉट दाखयता. न्यू सान जोर फुटल्या सामकी सांग्यार बस स्टँडार न्यू जोर फुटल्या. सो थिंगसान आमच्यान बरें पंप करपा जाता उदक आनी लोकांक पावोवपा जाता. सो दाखयता तुमकां हे पळय ही ती न्यू जोर सांग्यार बस स्टँडार आहा ती. हेका म्हणटाय मॅनेजमेंट. हेंकोडे मॅनेजमेंट सांबाळपा जायना. लोकांक उदक दिवपा मॅनेजमेंट तो मॅनेजमेंट हेंकोडे जायना. व्हेरी सिंपल आनी शॉर्ट एंड स्वीटान तुका सांगता हांव. तुमचे कडेन उदक ना मरे. फर्स्ट तुमी मेगा प्रोजेक्ट तुमी कशें अलाउड करता उदक ना जाल्यार. हे सगळे मेगा प्रोजेक्ट स्क्रॅप जावपा जाय. सेकंड जितले कंस्ट्रक्शन लॉबी सद्या चालू आहा ऑन प्रायोरिटी बेसीस ही बंद जावपा जाय. अनवॉन्टेड वॉटर यूज जाता तितल्यो रिसोर्सीस आहा त्यो बंद जावपा जायो. अनवॉन्टेड यूज जागे उदक कर थिंगा. उदक ना मरे देवान पावस जालना जाल्यार हें उदक इतलें वेस्ट कित्याक जाता हें. आं वॉटर डिपार्टमेंट खंय न्हिदला. एक व्हडली पायपलायन फुडोन इतलें सामकें
उदका इंसान सॉरी फुडले ते आं आनी 15 दिसां उदक उरलें म्हणटा तुमी हें एशें को वेस्ट केल्यार 15 दीस न्ही हे 4 दीस पासून उदक पावना तुमकां आं हें पाय फुटल्या उणे उणे 10 ते 15 दीस जाले हेजे कोण इन्क्वायरी करना इतली फुड्या वॉटर डिपार्टमेंट हांवें पळय ती बिल्डींग पळय सांगना तेज्या फुड्याक आहा ही ताका दिसती पडना पावसूय झडना आनी हे गटारां उदक येयली खंयचे आं पावस नासतना हे गटार फूल जाले हे कितको न्हू खंयच मिरेकल जाता काय खबर ना हिंगा आं खंयच्यान सोरी फुटले म्हण बरी भितर फुटली ती फ्रेंड हे सांग्यार एक हें उठल्या जोर सारकी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा मुखार सुभाष फळदेसाय लोकांक सांगता की उदक मातशें वाचाय आनी तो इफेक्ट जो कितें जाला तेका उदक ना आनी 15 दीस उदक आहा हे सुभाष फळदेसाय जो ड्रिंकींग वॉटर मिनिस्टर आहा हो आयज लोकांक सांगपाक लागलो पूण ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंटाची इतली नेग्लिजन्स हे सांग्यार चालू आहा हे इतल्या प्रमाणान एक झोर फुटोन हे गटरांतल्यान व्हांवपाक लागल्या सुभाष फळदेसाय पब्लिकाक सांगता की उदक खंय तरी सांबाळपाक जाय म्हणून उदकान गाडी धुयनाकात गार्डन शिंपनाकात आनी हे उदक कोण सांबाळटलो अरे हे सांबाळपाक म्हजो बापूय येतलो कोणाचो बापूय येतलो हे जे हे सुभाष फळदेसाय जी घरचो आहेर जो लोकांक दिता की तुमी गाडी धुयनाका आनी थोडे दिसान तुमकां न्हांवनाकाय म्हणटलो मागीर कितें करतले 15 दीस खंय उदक उरना आनी 15 दिसा आतां एक दीस दिता डिपार्टमेंटाक ह्या डिपार्टमेंटान एक दिसान तर हे सारकें करना तर ह्या डिपार्टमेंटाक हे म्हारग पडटलें इतलेंच सांगता आनी हें उदक जें व्हांवता पळय हेंय सांबाळा लोकांचे झाडां शिंपता गाडी धुयता तें झाडां भोंवनाका हे सुभाष फळदेसायक सांगपाक सोदता हे ताणें लक्षांत घेवपाची गरज आसा विधिमंडळ सचिवालयात कर्मचारी आणि अधिकाऱ्यांमध्ये अवयवदान जागृती केली. मोहन फाउंडेशनाचा गॅब्रियल परेरान अवयवदानाचे महत्त्व सांगले. गोंयांत पयले खेपे भौशीक कार्यावळीत मोठ्या प्रमाणात देहदान जालें ते राज्य पुरस्कार जैतिवंत रमेश गावस हे शिक्षकाच्या परवरे जाल्ल्या सन्मान सुवाळ्यात 70 परस चड लोकांनी देहदान केल्ल्यान डॉक्टर बाबा आढावा हस्तुकी त्यांचो भोवमानय केल्लो. आता गोंय विधानसभेन अवयवदानाच्या मळार देख दिणे पावल घातला. गणेश गांवकारान अवयवदानाचे महत्व सांगले. मनीस जितो आसता तो थोड्या ऑर्गन दिवंक शकता आनी मनीस जेन्ना पळय मरता न्ही तेन्ना तेजे हेजो थोड्या ऑर्गनाचो उपयोग जाता आनी जितो आसतना दिवपाक शकता ते आमी एक ते टिश्यू जे पळय आसा बरयले न्ही रक्त दिवपाक जाता म्हणटा ते जनरेट जाता परत. दुसरी गोष्ट आसा चड जर कितें आसा जितो आसता मनीस तो किडनी दिता कित्याक मनशाक 2 किडनी आसता एक किडनीचेर मनीस जितो व्हरूंक शकता पण तो ती हेल्थी किडनी तेका ते सगळे मॅच जावपाक जाय पॅरामिटर्स सगळे दिवंक शकता. मागीर दुसरो आनी एक जो पळय पार्ट मनीस जो पळय ऑर्गन दिवपाक शकता तो पीस ऑफ लिवर. तेजे फाटल्यान कारण कितें जाणा की लिवर म्हणटा कितें जाता हें जनरेट जाता. फॉर एग्जाम्पल हांवें कोणाक दुसऱ्या लिवर दिली न्ही कुडको येयलो असो जाल्यार म्हाजें लिवर जनरेट जावन परत फूल जाता आनी त्या दिल्ली त्या पयशाचो तो कुडकोय ग्रो जाता. म्हणजे म्हाका आसलेली म्हायती तुमकां सांगता हांव की त्या खातीर हांवें हांगा बसयला आनी दिवपाक शकता. आमी कितें खबर आहा तुमकां की ते थोडेशे अवयव जे दिता ते अशे की टिश्यूज मागीर आमी इंटेस्टायन बी दिवंक शकता पॅन्क्रियास दिवपाक शकता कळ्ळें जिते आसतना प्लीज. आनी मनीस मेले उपरांत मागीर मेले उपरांत म्हणजे कशें की मरण खंय वडयता आसता तेका 2 म्हणजे मरण आसता तेका. एक कशें आसा केन्ना केन्ना हार्ट स्टॉप जाता आनी मनीस तो बाकीच्या गेल्या वेळेस जिते आसता आनी ब्रेन केन्ना केन्ना डेड जाता आनी बाकीच्या वेळेस जिते आसता तेन्ना त्या बाकीच्यो गोश्टी मनशाक दिवपाक जाता. आनी ते दिता आसतना कशें आसा की पयलीं ते म्हणजे मरणोत्तर दान दिवपाचें आमी अवयव ठरयता बरोवन दिता अशें करता पूण ते केल्यार सुद्दां मागीर तेगेले कोण जर समज क्लीन आसा नियरस्ट जावं फॅमिली मेंबर ताका विचारचें पडटा. हय मरे तर हे कशें जाता तें सांगता. प्रत्येकाक भंय दिसता पळय रक्त दिवपाक जाल्यार कितें जाता एक तुमकां हांव सगळ्यांत मोठी गजाल सांगता कळपाक लागून हांगा ह्या एसेंब्लीन जाल्ली आतां रिसंटली कोणाक खबर आसा एका तरी खबर तुमकां ना तुमकां कितें जन्मा येयल्या आनी आसा आमी एसेंब्लीक म्हाका अशें आसूं जायना. ऑल ट्रेनिंग्स
जावं कसली इन्फॉर्मेशन दिवपाची कितें आसा पयशे खर्च जावं ते करून आमच्या लोकांनी नॉलेजेबल जावपाक जाय आनी आयज जे पळय कितें पळय जे पळय ऑर्गन डोनेशनाचे बद्दलची म्हायती आमकां गाब्रियल बाब दितलो ती सारकी वेवस्थीत तुमी जर आयकली जाय जाल्यार आनी बाकीच्याक एडुकेट केलें आपल्याल्या फॅमिली भितर जाल्यार लायफ जगता आसतना कशा पद्दतीन आमी जगोंक शकता हे एक बरे पद्दतीची तुमकां एक नॉलेज मेळटली. आणि आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आणि जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.